After CM Pramod Sawant's statement that some people in name NGOs are running extortion rackets, soon these types of NGOs will be shut down, social activist Tara Kherkar came heavily on CM, saying it's good that CM got to know that there are some NGOs who are doing illegality. But these NGOs who do illegality are the ones whom this government has fed them. NGOच्या नावासकयल तांच्यांनी ज्या पद्धतीची लोकांक आपण मदत करता म्हणून लोकांकडल्यान पैसे घेवन अशा पद्धतीचे वेगवेगळी कृत्यां सुरवात केल्ली आसा. हांव पर्टिक्युलर मनीस अशें म्हणना, सरकार हांकां कोणाकूच भोगी रावचो ना. त्या खातीर काल बरी गजाल हांवें NGOच्या नावासकयल तांच्यांनी ज्या पद्धतीची लोकांक आपण मदत करता म्हणून लोकांकडल्यान पैसे घेवन अशा पद्धतीचे वेगवेगळी कृत्यां सुरवात केल्ली आसा. हांव पर्टिक्युलर मनीस अशें म्हणना, सरकार हांकां कोणाकूच भोगी रावचो ना. त्या खातीर काल बरी गजाल हांवें फुडें उरलेली जी NGOच्या नांवान जी बेश्टी टिका करता तांच्यांनी बी समज धरून रावचो, तांकांय सरकार भोगी रावचो ना. अननेसेसरी टिका केली जाल्यार त्याच प्रमाणे दोतोर आतां NGOच्या नांवान वेगवेगळ्यो गोष्टी चलता आनी आयज असो सुरू म्हटलो वयता की ह्या NGOचेर तांकां खंय तरी टर्म्स एंड कंडिशन घालपाची गरज आसा, तेंच्यांनी कार्य कशें करचें. NGOच्या नांवाचेर आपूण खंय तरी एखादी सोसायटी रजिस्टर्ड करता आनी कोरोनाच्या नांवान आपूण 4 जाणांक हे वाटले म्हणटकीर आपूण व्हडलो NGO म्हणून दाखयता. हांगासर NGOच्या नांवाचेर थोडी वैयक्तीक जे हे आसा पळय, NGO खूब बरें काम करपी गोंयांत आसा, नो डावट अबाउट इट. वेगवेगळी स्कुलां चलयतात, हॉस्टेल चलयतात, बट ही वैयक्तीक जी NGO चलयतात ही समाजाच्या भल्या खातीर न्ही, आपल्या भल्या खातीर. त्या खातीर अशा बाबतीत जर आसत जाल्यार तेजेरूय बी हांव अंडर वीच IPC सेक्शन तांकां जर अशा पद्दतीन कृती केली आसत जाल्यार बूक करपाकूय म्हाजें सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना. तांकांय नॉर्म्स जे आहा पळय एकदां पुलीस डिपार्टमेंट आनी सोसायटी रजिस्ट्रेशन हांच्या कडेन उलोवन हाजेर योग्य ती कारवाय जी आसा पळय ही करपाकूय लायतलो. त्याचबरोबर वैयक्तीकरित्या जे असे NGOs फुडें जातात, वैयक्तीकरित्या NGOचेर आळो बसप गरजेचें आसा. स्वताच्या फायद्याक आपल्याच घरांतली 2 नांवां घालून NGO काडटात आनी लोकांच्या अशा सोशल मिडियाच्या माध्यमाचेर उलोवपाक सुरवात करतात. लोकां कडल्यान खंडणी वसुली करपाची बऱ्याच जाणांच्यो कंप्लेनी आयल्यात. तुजें काम आपूण सॉल्व करता, लोक भयान सोशल मिडियाचेर बेश्टे पान म्हणून तो इश्यू रिजॉल्व करपाक वयता. म्हाजे तर म्हणण्यार खंयसरूय तांकां न भिता तांच्यांनी कंप्लेन रजिस्टर करप, सरकार हांचेर योग्य ती कारवाय करतलो. सो तेंचेर पुलिसांक डायरेक्शन दिला की सगळ्यांची डिटेल काडची म्हणून कोण कोण आपूण सगळो NGO म्हणटा तेजेर. तुमचें कितें म्हणणें आसा? बरी गजाल. CMान जेन्ना सांगलें की हे लोक अशे NGOs अशें करतात अशें म्हणून जेन्ना तो म्हणटा, बरी गजाल. देर से आये दुरुस्त आहे म्हणटा पळय न्हू ते, हे खरें म्हणलें जाल्यार खूब पयलीं जावपाक जाय आसलेलें. कितले तरी लोकांची अशे कंप्लेनी NGO म्हणून शेत मारून कंप्लेनी गेल्ली आसतना सुद्दां ह्या चीफ मिनिस्टरान कांयच एक्शन घेवंक ना. आनी तो जर आतां जर NGOचेर अशी एक्शन घेता जाय वेल, हांव जाल्यार म्हणटा बरी गजाल की अशें तुमी करपाक जाय. हे जे पळय अशे चमचे आसा थोडे NGO म्हणून झेत मारताले, हे तेंचेच हे ह्या चीफ मिनिस्टराचे, तेज्या मिनिस्टराचे, त्यांच्या मिनिस्टरांचेच हे कितें म्हणटा पळय नाचरे असलेले पळय ते तेंचे, तेंची भली बिगत त्यांच्यानी त्यांना तयार केला आणि हे असले सगळे नाका जाल्ले जाला. आणि आज जावप कारण या मिनिस्टरांक लागूनच. म्हळ्यार NGO करताले मे बी कित्याक म्हटलें तर ताणें आमचे एकट्याक तरी कोणाक 10 रुपया आमी म्हणजे कोणाचे खंयच्या तरी बिल्डिंगेचो आमी फोटो काडला आनी तेजे हांवें जर गव्हर्मेंटाचेर न्हू डायरेक्ट केस घातलेली आसा. स्पोर्टाचेर घातल्या, आमचे कालवाजाचे बिल्डिंगेचे घातलेले आनी CR जळाचे वास्कोच्या हेतून स्पोर्ट हेजे ते घातलेले आसा. हांवें स्वता म्हाजी NGO रजिस्टर आसल्या कारणान हांवें ह्यो केसी घातलेल्यो. आनी बेनिफीट म्हाका कांय ना, लोकांक बेनिफीट जावपाक जाय हें हांवें केल्लें. आज NGO म्हणून नांवान NGO काय आसना. वॉट इज द मिनींग ऑफ NGO? नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन. ह्या NGOचो जर हांकां मतलबूच खबर ना जाल्यार फायदो कितें? आनी हे धागे बांदली कोणाचे? हेजेच सवंगडी न्हू, हे चीफ मिनिस्टराचे आनी तेज्या मिनिस्टरांचेच हेंच्यांनीच रचलेले. मनोहर पर्रीकारान मरे RTI मागपाक लागून 2 जाण मनशाक फुडें काडलेले. RTI म्हणपाक 2 जाण मनशाक फुडें काडले आनी शेवटी RTI मागून ह्या लोकांचे फोडून घातले. आनी तेच लोक मागीर सरकाराचेर सुद्दां चडलेले. हे लक्षांत दवर, उगडास दवर. म्हणून हे लोक आमकां खंय तरी फोडोन घालपाक लागून, कित्याक हांव लोकांचे उलयता, बरें उलयता, कितें तरी इश्यू सरकार रॉंग करता
ते हांव मांडटा म्हणून असल्या लोकांक हेणेच ह्या प्रमोदान आनी हेच्या मिनिस्टरान फुड्यान हाडलेले आसा आनी आज तुका खंय तरी चिमटो येयला म्हणून तूं आमच्या सारके रजिस्टराक उलयता 3 फावटी कॉन्सुलर हांव वास्कोन 3 फावटी कॉन्सुलर तरी आसतना आमगे लोकांक न्हू थंयसर आमी पळय कितें करता म्युनिसिपाल्टीन बी केला वास्कोच्या लोकांक जग जाहीर आसा आमी कोणाचे केन्ना पयशे घेवन हांव जेन्ना चेअरपर्सन जालें म्हजे कॅबिन अशे उक्ते आसताले अशें धापून ना मॅडम बिजी आहा ना सर बिजी आहा असलें हांवें केन्ना करूंक ना म्हाजें कॅबिन उक्तें दवरलां आनी जेका कोणाक म्हजे कडेन येवपाक जाय डायरेक्ट तेंच्यांनी येवपाचें पिवन दारार कोणाक दवरूंक नासलें ही कपोस्ताक तारा केरकारान केल्या आनी आज तूं आमच्या एनजीओची बरी गजाल वच तूं गोयेर आमकां गरज ना कित्याक आनी पळय हेच्या पयलीं सरकारान म्हाका भंय ना जेणे खाल्ला तेका भंय आसतलो आनी जेणे केला तेका भंय आसतलो म्हाका भंय ना एक सांगता हेच्या पयलीं सरकारान म्हाजो मोबायल ह्या पुलिसान म्हाजे लोकेशन काडून दिले ते असल्या लोकांक नाका जाल्या लोकांक हे सरकार न्हू हेणेच न्हू ते लोकेशन काडून दिले अजूनय बी केन्ना म्हाजो मोबायल टॅप जायत आसता लोक हांव खंय वयता कोणा कडेन उलयता हे अजूनय सरकार करता कित्याक म्हाका खंय तरी घुसपून दवरपाक हांवें असली फालतुगिरी करूंकूच ना हे तुमचेच मनीस हे तुमीच पोसलेले मनीस तुमी आदार दिल्ले मनीस आनी हेका लागून हे अशें जाल्लें आसा आमकां म्हाका येयलो आनी म्हाज्या घरान सगळे चौकशी केली म्हाजे सगळे कॉल डिटेल काडले आनी म्हाजे कोणाची हे आसा ते सगळे हांवें एका खातीर दुसऱ्यांक सुद्दां प्रॉब्लेम जावं शकता पळय प्रॉब्लेम हांवें कांय करूंक ना म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना हेच्या पयलीं सुद्दां सरकारान म्हाजे खूब फावटी मोबायल सगळे चॅक केला म्हणजे म्हाका हांव कोणा कडेन उलयता कितें उलयता करून म्हाका त्रास केल्लो आसा पण हांव कोणाच्या बाबतींत कोण म्हाका इतलो बॅकींग दिता अशें म्हणून केलां म्हाका बॅकींग दिता तो परमेश्वर उगडास दवर त्या देवान म्हाका इतले बॅकींग दिला म्हणून हांव आज आसा ओके फाटले विकान कला अकादमी परत खंय तरी उदक गळ्ळें हें जालें आनी